Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Indira गांधीच्या काळजान जी धमक आशिल्ली ती जर धमक आमच्या कार्यकर्त्यांनी दाखयत जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसचो प्रोग्रेस, काँग्रेसचो विकास कोण आडावपाक शकना. कोण वचपाचें आसा वचूं, सोडून गेल्यार जाता. एकदां तूं रणांगणाचेर आयलो पावलो की मागीर फाटल्यान वळून पळोवप नासता कोण आसा आनी कोण ना तें. कोण आसा तें बरोबर, कोण ना तांकां सोडून. पूण रणांगणाचेर आपूण झगडटलो हें थरोवन जो रणांगणाचेर वता तोच जिखता. जो फाटल्यान पळयना तोच जिखता आनी जो फाटल्यान पळयत उरता तो केन्ना जिखपाक पावना. हे हे काँग्रेस पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षात दवरपाक. आनी तो हो फरक म्हणजे त्या टायमाची एमर्जन्सी हो देशाक एक दवरपाक देशाच्या इंट्रस्टान आनी आयची ही अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी ही देशाच्या लोकांच्या विरोधान, देशाच्या विरोधान, हो तो फरक. ती आशिल्ली लिगली आनी ही आसा इलिगली आनी त्या खातीर ती अनडिक्लेअर्ड, म्हणजे ताका डिक्लेअर करपाक मेळना कॉन्स्टिट्युशनाच्या प्रोविजना खातीर. ती अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आयज आमच्या देशांत चलता. तिकेटीचें सेटींग म्हणटा पळय ते. I have no comments on that. Tickets are decided by leadership in Delhi. और तुमचे फायली घेवन टीसीपीच्या मिनिस्टराच्या ते ऑफिसान कोण वता तांकां तुमी विचारा. तुमचेर एक एलिगेशन केला सीएमान की तुमी हेजे हय. टायमार Coal handling. Coal handling. अरे, हांवें तूं डिबेट पळयली ना इंडिया हेडाचेर? ना, आमी पळयली. हांवें चॅलेंज केलें मरे, तुमी डॉक्युमेंट दाखय मरे. म्हजी सायन आशिल्ली, एक डॉक्युमेंट प्रोड्यूस अरे, करचो. एलिगेशन केला जाल्यार स्टॉप कर. तुका गरज आसा जाल्यार. बेश्टें एलिगेशन कित्याक? डॉक्युमेंट दाखय. हांवें सायन केल्लो एक पेपर आसा जाल्यार दाखय. हांवें चॅलेंज केलें पळय टिवीचेर डिबेटी वेळार. बेश्टें तोंडान कित्याक उलयता? बोल्सां दाखयता, हातून दाखयता. तांकां you produce a document signed by Digambar Kamat, the Chief Minister of the state. तुमी करूंक. शकता ते भिवपाक सोदता ते अशें फियर दाखोवन. हांव व्हडल्या व्हडल्या भंयांतल्यान गेलां. दिगंबर कामतीक व्हडले व्हडले भंय दाखयले. हांव हांव आतां जे मनीस हयात ना ताचेर उलयना.